Pacieni, putacieni, povidrat mecena vin. Amen. Am ce să mea Jesu Hristă ce curpa, deva s-o mog, ani povidrat mă s-o ecor, tum ce s-o vei asu. Tum ce s-o vei asu. Hristă te imă cea amoga cea baonu ani bărino. Hărie ca munșagă, e s-o însărandă zălmălea munșagă. E că urti zaunci așa asa. Ani asta urtea până gătere, ami zaite sânti gărtau. Azi, prădiectarano, Deu mânta, sada tumi pâile devace în raz, ani săgle sânti, tumca Deu ditalo. Zutăr ami azi, devace în raz, sudungna, dar ia mesajă băredană vedar, prădiectarano magia. Zutăr am ceas sătene, ami somsări ustu cu lăbdălantăr. Amca Deu buxundi, antășens, Tăcea sărgincea razac, ami lagi băoșe, tăcea raz ami sudungu prătiectarana. Azi, hea misajă părită navelară, ami magia. E povitră, tin făute pări oantu gheunșe gătire, am și patca ata ami ulcun ghevia, hau patki, sărbădudar deva, ani tumca băbărinu, muzugunea usărun sânta, mana cintun ani tonan usărun, vaidă dărun ani părinsărun, ami zăiti patca gheran, humusu aprat, humusu aprat, Sărbădudar devam ce ca cult curum, ani am ce pat cam buxum, am găsat nacea jivita pavum. Somya ka krutre Krista ka krutre Krista ka krutre Somya ka krutre Devagami mai ma devia Mahima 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 deva Bhumsargi anishati Kashaista Suzai Sarvespora deva Amin Duga Dinvastar
Vespera tuja sacrang pau, tu caulo marteleang sa dans, dulobain vagai, tu am ca raslai ani tu sam ca sambaltai, jeki tembore te am candi, ani tu di tai te tu sus sambal, hop caram ca kerman magtau, am ce sumia tuja puta ce zucris sa vorbei, tu coro deu tuja sa vei povitat mea cea e cuotan, jietani razvord sa leita sa sna cea sa sna. Amin. उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वासा उपदेशक म्हणता व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ सगळे व्यर्थ कारण जो मनीस जाणवायन बुद्धवान कायन आणि हुशार कायन वावरला त्या मनुष्यान आपणाकडे आसा ते सगळे ताचे खातीर वावरूंक नातलेल्याक सोडून वचूंक जाय हेय व्यर्थ आनी एक व्हड अन्याय कित्याक सुर्यापोंदा मनशान कश्टान आनी मेहनतेन केल्ल्या सगळ्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो ताचे सगळे दीस खंती भरीत ताचें काम एक व्हड त्रास रातचे लेगून ताचे मतेक समाधान ना हेय व्यर्थ देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार सर्वेस परा संतती चा संतती तूच आमसो आसरो संतते तू आमसो आसरो मनुष्यानो पाटी वसा अशी फरमान दीन मनुष्यांक तू परत्या मातीक पाटी वरताय हजार वर्सा येऊन गेल्या कालच्या दिसावा रातीच्या एका पारा सारखी सुरवेस परा संततीच्या संतती तू आमसो आसरो तू मनशाक उदकाच्या लोटा परी वोण वरताय ताची चिणीक सोपान कशी सकाळीच्या आदेसाक जीव सातेऱ्या तणा परी दीस उदताना ते जीव सावन फुलता दीस बुडताना ते बावून सुखता सुरेस परा संततीच्या संतती तू आमसो आसरो आमची दीस मटवी म्हण आमका विसरूंक दिनाका तेदवा आमच्या काळसाक मेळटली जाणवाय सर्वेस परा बदल तुझे मन केदोळ पर्यान रागान रावताय तुझ्या
Sa Paul un colese garam bărilea pătra între vasă. Bava bărnino, Cristă sângăta zăr tumi civa înzălea tăr, sărgin să vostă tumi atrega. Tăi Crist deva cea ucvea băsănăța, somțari vostă guman din astana, sărgin cea vostă săr mondia. Chitea tumi meleat, tumce geni Crista să vei, deva tăi liponăța, am ce givi zau năsălă Crist, प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुम्ही ताचे संगता महिमेन प्रत्यक्ष जातेल्यात ह्या पास तुमचे ते असलेले संसारी कुशलयो वण्यो उंटून काढा व्यभिचार आणि स्कल्पण कामाचार खोटो वण्यो आणि आपस्वार्थ आपस्वार्थ एक तराची बोंब्या पूजा तुम्ही पैस करा एकामेकात फटाई नका पज्ञा संभाग त्याच्या कर्तव्यासमे पाठ कर नवे सैम तुम्ही नेस्त्यात आपली संपूर्ण वळख तुमका दी आपल्या सारख्याक तुमका हट्टा पर्यान दे अंस रसनार कळन असताना तुमका नवी करीत असा ह्या नव्या जीवनान ग्रेक आणि सुदे सुनात केले आणि सुनात करी नसलेले अनागारी सितियान गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलो भेदसना ख्रिस्त स सकडा ख्रिस्त स सकड देवाचे उतर हे देवाची वडुपकार सर्विस पोरा जय जय सर्विस पोरा जय Service for our JJ, service for our JJ, service for our JJ, service for our JJ. Apun durbali mun jana sati kitli bhagi, kityak sirgi che ras kare stan che. Service for our JJ, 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 सालू का परमाणे जेजु क्रिस्ताचे शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या तो बोल जमे मदलो एकलो जेजु लागी म्हणालो मिस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून देऊक माझ्या भावाक तू सांग जेजून ताका जाप दिली इष्टा तुमचे मध्ये न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणे नेमला उपरांत तांका ताणें सांगले पळया सर तरांच्या अपस्वार्थतावन अलग रावूंक प्रयत्न करा कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावेत पूण ताचे आस्तमदीक ताचे जीवन जायना उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली एक ग्रेस्त मनशाचे बुंत एक पावटी उदंड पीक जाले तवळ तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो हांव आतां कितें करूं म्हजे पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना तर उपरांत तो म्हणालो हांव हे करतां म्हजी खोटारां मोण घालता आनी वड करून बांदता सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतूंत भरता उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशां सबार वर्सांक पावशें दास्तान केल्ल्यान जायते दुकां आसा सावकासाय घे खा पिये आनी गमत मार पूण देवान ताका सांगले हेत पिशा आयचे राती तुजो जीव तुज्या लक्ष पाटी विसारसो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो
असले गज बुनियत आपणाकच दिर्वी बंद केल्याची पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची देवाचे उतर है ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो तुमच्या मदें कितली जाणां ह्या रतिरेक जेजू आमचो जागो वांटोय करूंक दी म्हूण आयल्यात आयच्या वांचलांत आयकल्या बरी एका मनशान जेजूक सांगलें जेजू म्हज्या भावाक सांगोन म्हजो जागो वांटे करीशे कर म्हणालो जायते भोवटी आमी मिसाच्या बलिदानाक आयतीं करताना आनी तशेंच मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी जायती संगती चिंतून आसता जागो सगळ्यांक गरजेचो वेगी न्हय जागो नासतना आमकां आमचें घर बांदूंक साध्य ना आमकां आमचें म्हणलें एक आस्त गरजेची तुमकां अकरेक कितलो जागो गरजेचो कितलो जागो गरजेचो आमच्या तरणाट्यांक कळीत आसा ही तरणाटी आमची चार दिसां तावन रेतीर करना आसात तांकां कळीत आसा कितलो जागो गरजेचो 100 फीट आनी इल्ले लांब आसल्यार 7 फीट आनी 4 या 5 फीट गुण तितलो जागो गरजेचो मोगाळ भोवन आनी भयणीनो एक सवाल एका मनशान एक पावटी केल्लें एका मनशाक कितलो जागो गरजेचो गी म्हणून हाका एक काणी तो दिता आनी काणी अशी जावन आसली एका रैताची रैत आपलें काम करनासतना ताका आपल्या कामांत तृप्ती म्हणली नातली आनी त्या वेळार एक सावकार थंयसर येता आनी म्हणटा त्या रैताक तूं म्हाका जर तर 10,000 रुपया दिशी जाल्यार तुका हांव इतलो जागो दिन की तूं कितलो चलताय तितलो जागो हांव तुका दिता एका दिसा तुका कितलें सोलोंक जाता तितलो जागो तुजो जातलो तुवें म्हाका 10,000 रुपया दिल्यार पुरो रैत चिंती लागलो हो अवकास सांडचो न्हय पूण तो सावकार म्हणलो एक शर्त आसा आनी ते शर्त हें जावन आसा ज्या जाग्यार तावन तूं तुजें पयण आराम करताय त्याच जाग्याक तुवें पाटी येवंक आसा एक बोवाडो मारन त्या जाग्याक पाटी येवंक आसा आनी कितलो जागो तूं सोलोन गेलाय तितलो जागो हांव तुका दितालो प्रेजलॉन हालेलुया हे रैतान चिंतले हो अवकास सांडचो न्हय प्रेजलॉन हालेलुया हालेलुया रैतान चिंतले हो अवकास आमी सांडचो न्हय अशें म्हणून तो सोलोंक लागलो तो सोलोन मुखार सन वसोंक लागलो आनी ह्या वेळार पयलो दीस जायतो वेळ तो सोलोन मुखार गेलो आनी सांज जाली तो एकाच दृश्टीन तो थंयसर गेल्लो ताका पाटी येवंक उडास जावंक ना पूण पाटी येताना वेळ जाल्लो दुसऱ्या दिसा सकाळी तो पाटी पावलो अशें तो चिंती लागलो आज म्हाका हो जागो मेळोंक ना तर हांव कितें करता हांव परतून दुसऱ्या दिसा इल्लें वेगी उठोवन चलता आनीक चड जागो म्हजो कर्ण घेता आनी असो ताणें चिंतलें ताच्या बरी ताणें प्रयत्न केले सकाळी तो वेगी उठलो आनी सोलोंक आराम केले आनी इतलो वेगान ह्या जोरान तो सरलो की सडीत जागो तासो करूंक तो मुखार सन गेलो दनपार बार जालो वत कठीण आसले आनी ह्या वेळार वताची ती दाव तडवून तांकां नासतना ताका तकली गोळ्यांक आराम जाले तरी ताच्या काळजांत आसली आशा आसली हांव इतलें सरल्यार म्हजो वेळ हांव ह्या जाग्यार करसितलो आनी म्हज्या जिणयेंत उपरांत म्हाका सरची गरज आसची ना आज एक दीस मात्र सरल्यार पुरो आनी अशें तो सोलोंक लागलो आनी इतलो व्हडलो जागो ताणें आपल्याच पांयां तळा सोलोन आपणासो करूंक चिंतलें सांज जाली आनी उपरांत वेळ जालो पाटी येवचो आनी पाटी तो वेगान आयलो आपले ते आसली हर एक सगत ताणें एकठांय केली आनी सोलोंक लागलो मोगाळ भावन आनी भयणीनो ताच्या घरा पाटी पावच्या पयलींच तो धरनीर पडलो आनी आपल्या नाकांत आनी कानांत रगत भायसरलें आनी तो थंयस मरण पावलो आनी ताका मरण पावलो देखले ताचेच सेवक थंयसर आयले आनी ताका खाण घेवन एका 100 फीट आसल्या
जाग्यार एक पोंड कोंडून तांतूं ताणी पुरले. अखेरेक ताका कितलो जागो मेळ्ळो? 100 फीट मात्र ताका मेळ्ळो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. होसो बरं येणार म्हणटा आमकां गरज असो जागो इतलोच. जर तर लेखावरती आशा आमी करता तर आमची गत अशीच जाताली. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत जायते जागे आमी भोवंक वेता. आनी जर तर तुमी पळोवंक आसात तुमी वेचे जागे कसले जावन आसात, तांतू 70% जागे मनशाक निकेपिल्ली सुवात जावन आसा. जावंक पुरो इजिप्टाक जायतीं जाणां वेतात पिरामीड पळोवंक, आनी थंयसर आसलेली व्हडली सयत पिरामीड जावन आसा क्युब्स त्या रायाची. आनी ती पिरामीड इतली व्हड की तांतू 50,00,000 टन ह्या जडायाच्या पात्रांचो उपयोग केला. आनी अशेंच 20 वर्सां 4,00,000 लोकांनी ही पिरामीड बांदूंक आपलो वावर दिला. 20 वर्सां 4,00,000 मनशांनी इतली व्हडली पिरामीड तांणी थंयसर बांदला कोणाक? ताजेच रायाक निकेपूंक. आनी अशें आमी जायत्या जाग्यांनी गेल्यार आमच्या देशांतही आमी ताजमहाल पळोवंक वेता. आनी थंयसर कोणाक निकेपिला? एका राणयेक थंयसर निकेपिला. इतले व्हडले सयत मोलादीक रावले म्हळ्यार बरी थंयसर बांदून एका मनशाक निकेपिल्ली सुवात ती जावन आसा. आनी दुसऱ्या देशांत तुमी पळोवंक गेल्यार, जावं पुरो चायनांत तुमी पळयता जाल्यार थंयसर एक राय मरण पावताना ताचे सांगाता ताचे सेवकांक जीव आसल्या त्या सेवकांक सांगाता मातयेंत पुरताले. कित्याक म्हळ्यार राय जेन्ना सर्गाच्या वाटेक वेता ताची सेवा करूंक ह्या सेवकांक ते थंयच जिवेशी मारन ह्या धर्नीर पूर्ण सोडताले. मुखार भोवन आनी भयणीनो, हर एका मनशाक एक आशा म्हणली आसा आनी वर्तो जावची ती आशा आसा. आनी ह्या संवसारांनी उरल्या संवसारांत ती आमकां जाय तशी मेळची म्हणली ती आशा आसा. आमच्या मदें आमी चिंतूंक पुरो, हे मनीस सगळे पिशे जावन आसात, इतलो पयसो ते एका मनशाक नेके भोवंक उपयोग करतात, तर आमी कितली भाग्यवंता. जायते फावटी आमच्या मालगाड्यांक आमी कशें पळयता, जर तर आमची मालगाडी आसा तांकां पयस दवरता आनी जेन्ना ती मरण पावच्या पयलें ते तडीर आसात तांकां सोमागट जेवण सयत आमी दिना. जायते फावटी मालगाडी इल्ली उन पेज जेवंक आशेतात, पूण जेन्ना ती मरण पावतात तेन्ना सगळीं सैरीं धैरीं सांगाता येवन बोब मारतात, माय तूं खंय गेली, माय इतले वेगी तुवें कित्याक मरण सोसूचें आसलें, आबा तूं कित्याक आमकां सोडून गेलोय, अशें बोब मारतात, जायतें बोब मारतात. पूण जेन्ना ती जिवंत आसतात तांकां पळोवंक सयत ती येनात. हीच गत जाल्या आमच्या समाजाची. जेन्ना एक प्रायस मरण पावतात ते मरणाक आमी बँड करता आनी तशेंच 2,00,000 इगर्जीक दिवन एक बरो फोंड तांच्या थंय बांदता. जर तर इतलेच पयशे ती जीव आसतना तांच्या पोटा घाल्ले तर ती आनीक चड तेंप वाचती आसली. प्रेजलो, हालेलुया, हालेलुया. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जायते भोवटी आमी व्यर्थ संगती करता, व्यर्थ संगती करता. आयच्या पयल्या वाचपांत आयकल्या बरी आमी उपदेश ग्रंथ अध्याय 1:2 अशें वाचता. उपदेशक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, सगळें व्यर्थ जावन आसा. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जायते संगती आमच्या जिणयेंत आमी करचे व्यर्थ जावन आसात. ते पवित्र पुस्तक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ, सगळें व्यर्थ जावन आसा. उपदेशक अध्याय 1:11 आमी अशें वाचता, आदल्या काळार जियेल्ल्यांचो उगडास आतां ना, फुडल्या काळार जियेतल्यांचो उगडास तांचे उपरांत येतल्या मदें आसचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. उपदेशक म्हणटा जायते फावटी आमचो उगडास ह्या संवसारांत दवरूंक आमी पेसाडतां. आमचो उगडास आमी मेल्ल्या उपरांत मनशांनी करीचे म्हणून आमी चिंतता, पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा तुमच्या उपरांत येवचो मनीस तुमचो उगडास काडचो ना. तुम्ही जसे तुमच्या पहिले असलेल्या मनुष्याचो उडास काढूंक ना. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशेंच जाता. आमच्या जिवितांत आमी थोडे फावटी पळोवंक गेल्यार आमी उत्पत्ती ग्रंथांत पळयता,
उत्पत्ति ग्रंथ अध्याय 11 ओल 3 4 मनसर ते एकमेका संगे लागले या आम्ही मातीची इटे करिया आणि उजांत ते लास्या असे फत्रा बदलाक इटे आणि सोन्या बदलाक दामार ताणी वापरले आणि उपरांत ते म्हणाले या आम्ही एक शहर आणि सरकाक तेंगता तितलो उंस बुरुज बांधया असे आम्ही एक वड नाव जोडतेल्या आणि सगळे पृथ्वीर शिंपळोन वेचे नाव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हे बुरुज बांधताना हे बाबेलाचे बुरुज बांधताना लोकांनी चिंतले जाऊन असा आम्ही एक बुरुज बांधया ते सरकार वेचे दितले उंस बांधया तेदना देव कितें करनासरलो तेदना देव पवित्र पुस्तकांत आम्ही पळयता नोवा सांगता सल्लो करनासरलो देवाचे उतर कसे पाळचे म्हणून तो शिकोनासरलो आणि ह्याच वेळार दुसरो लोक चिंता आम्ही एक बुरुज बांधया आणि आमचे नाव आम्ही प्रख्यात करया मोगाळ भोवन आणि बहिणीनो जैते बोटी आम्ही मिसाक येताना आमचे ध्यान खंयसर असता खंयसर असता खंयसर असता आम्ही मिसार सगळें ध्यान दवरता गे खंयसर असता आमच्या घरांनी असता आमच्या राटा वेळेनी आमचे ध्यान असता आणि जर तर तुम्ही पळोवंक गेल्यार थोडी तरणाटी या व्हडली एका थिएटराक वेतात फिल्म पळोवंक आणि थंयसर ती गेल्ल्या उपरांत जर तर तुम्ही त्या गेटी लागीं रावून ती भायर येताना त्या फिल्माची स्टोरी तांच्या लागीं इचारल्यार ती सांगतात गे ना सांगतात गे ना तुमच्या भुरग्या लागी एका फिल्माची स्टोरी इचारल्या सांगतात गे ना सांगतात पहिले तावन अकरे म्हणस कितें जालें कोण मेलो आणि कोण जिवान जालो सगळें ती आसल्या बरे सांगतात तर आयतारा ती मिसा गेल्या उपरांत घरा येताना आयचो वांजल कितें पुता म्हण इचारल्यार ती सांगतात गी ती सांगनात पदराबान कसलो शर्माव दिलो पुता या दुवे म्हण सांगला ते सांगतात गी सांगनात कित्याक आमची मोत आम्ही दुसऱ्या जाग्यार दवरता मोगाळ भोवन आणि बहिणीनो आयच्या वांजलांत आम्ही वाचले आणि ऐकले जिजू जेन्ना पवित्रत्म्या विशयान उलोवन आसुल्लो पवित्रत्म आमच्या जिणेंत गरजेचो आणि पवित्रत्म्या विरोध तुम्ही कसली पातका आदारी नाकात म्हणून तो शिकवण दिवन असताना एकलो मनीस अशेंच उठता आणि म्हणता जेजू म्हज्या भावाक सांग म्हजो जागो वांटो करून दी जे कितें जेजून शिकयले ते कांयच ताच्या मोतींत नातरले ताच्या मोतींत एकच आसले म्हजो जागो म्हाका जाग्याचो वांटो जायजे मोगाळ भोवन आणि बहिणीनो जैते बोटी आम्ही मिसाक येता आमचे ध्यान आम्ही खंयसर गी दवरता जर तर आम्ही एक फिल्म पळोवंक वेता आमचे ध्यान सगळें त्याच फिल्मार दवरता पूण जेन्ना मिसाक येता जेन्ना देवाक मेळोवंक येता आमचे ध्यान आम्ही घरा सोडून येता अशेंच ह्या तरणाट्याक ह्या मनशा तें घडले जेन्ना जेजू सरकाराच्या विशयान उलो नासलो तो ताच्याच घरा विशयान तो चिंतू नासलो मोगाळ भोवन आणि बहिणीनो बंबईत हांव वावर करनासतना म्हजी वोट जाल्लीच हांव बंबई गेल्लो आणि थंयसर आसल्या मलगडा ह्या जागांनी म्हाका सांगली उतरां जावन आसात नवी वस्तू केन्नाय वेगी विकता वयगिने कसली नवी वस्तू वेगीनच विकून वेता वयगिने आणि मलगडा ह्या जागांनी म्हाका सांगले आम्ही हांगासर मलगडे आमकां आयकोन आयकोन लोकांक पुरो जाला आतां तुम्ही तरणाटे तुम्ही कितेंय म्हळ्यार लोक तुमकां शाबासकी पाठयतालो शर्माव बरो जालो म्हणटालो पूण सुकोनपणी सुकोनपणी ती शाबासकी पाठयताना तांकां इचारनाकात शर्मावांत कसली संगत तुमकां पसंद जाली कसली संगत तुमकां मोती गायली हे कसले संगते तावन तुमचें काळीज मोव वाडले तुमी सुकोन सयत इचारनाकात कित्याक जाप तुमकां केदींच मेळची ना आणि जर तर तुम्ही ते इसारशे जाल्यार दुसऱ्या आयतारा ते केदीच तुमच्या लागीं येवन तुमकां शाबासकी दिवची ना कित्याक तीच सवाल तुम्ही करतात म्हणून ती भियेतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जैते भोवटी आमचे ध्यान आम्ही जैते संधी थंय दवरता जशें ह्या मनशान जेजू वयर आसले ध्यान सोडन आपल्याच जाग्या वयर दवरले आणि हेच खातीर आमच्या थंय आम्ही पळयता जैते भोवटी लोकांनी चिंचें आसा म्हजे जिवीत हांवें कशें जियेलां जैते भोवटी आमी देवाक पळयनासतना आमचें जिवीत जियेता
एकलो मनीस म्हणालो, हांव ल्हान भुरगो आसताना हांव शॉर्ट पॅन्ट घालनासलो, आनी जेन्ना शॉर्ट पॅन्ट घालनासतना हांवें चिंतलें हांव केन्ना हायस्कुलाक वचून म्हाका म्हाजी मम्मी आनी डॅडी पॅन्टां हाडून दितालीं. म्हाका आशा आसली हांव केन्ना हायस्कुलाक वचून गी म्हणून. आनी जेन्ना हायस्कुलाक गेलो हांवें चिंतलें हे युनिफॉर्म घाल म्हाका पुरो जाला, हांव केन्ना कॉलेजीक वचून कलर ड्रेस घालून भोंवतलो गी म्हणून. हांव आशिल्लो कॉलेजीक वचूं, आनी कॉलेजीक हांव गेल्या उपरांत हांव चिंतलें हांव केदार एका चेडवा वयर मोगार पडून काजर जातलो गी म्हणून. आनी हांव काजर जालो आनी आमची भुरगीं जालीं. आनी भुरगीं जाल्ल्यान हांवें चिंतलें हीं भुरगीं केदारा व्हड जातलीं, हीं केदारा इस्कॉलाक वेतलीं, आनी हांव केदारा म्हजें काम करूंक दुसऱ्या गांवांक वेतलो गी म्हणून. हांव काम करूंक गेलो आनी काम करून गेल्या उपरांत हांवें चिंतलें हांव केदारा रिटायर जातलो गी म्हणून. हांव केदारा म्हज्या घरा बसून आरामार म्हजी जिणी सरतलो गी म्हणून. आनी जेन्ना हांव रिटायर जालो आतां हांव मोर्नाच्या तडीर आसा. पूण एक संगत हांवें करूंक ना, ती जावन आसा हांव जियेवंक ना. आय हॅव नॉट लिव्ड माय लायफ. हांव जियेवंक ना. हर एक पावटी जें कितें म्हजें तें आसलें हांवें ताचे तें संतोश पावूंक ना. हांवें दुसऱ्यांच चिंतलें, हांव दुसऱ्यांच आशिल्लो. आतां अकरेच्या हंताक हांव आसा आनी ह्या वेळार हांव चिंतता की हांवें म्हजें जिवीत जियेवंक ना. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमचे थंय असलेच संगत जायते पावटी घडटा. आनी जर तर आमी आज पळयता आमच्या वांजलांत आमी एका ग्रेस्त मनशाची ओपार आयकता. हो मनीस सगळे वस्तू आपल्या तुप्यांत भरता आनी एक यथेश्ट पीक ताका थंयसर जाता. आनी थंयसर तो चिंता म्हजे तें आसलें तें जागो भोव उणो आसा, हांव कितें करूं, हांव कशें वड सयत तुपी बांदू आनी ह्या तुप्यांनी हांव म्हजें पीक कशें घालूं. तो आपणस इतल्याक चिंता. आमी हेच आज आयच्या वांजलांत आमी वाचला आनी हेच खातीर प्रत्येक तरान आमी परतून हेच उतर वाचतल्या. लुकासो वांजला दे 12:17-18 म्हणसर, हांव कितें करूं म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना. शेकितो म्हणालो, हांव एक करतां म्हजी कोठारां मोडून घालतां आनी वड कर्ण बांदतां, सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतूंत भरता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. उपरांत तो म्हणालो, हांव म्हाकाच अशें म्हणटा अदृश्य वंत मनशा, साबार वर्सांक पाव अशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा, सोकासाय गे खा आनी पिये आनी गम्मात मार. असलीं उतरां जेन्ना हो मनीस सांगता देव कितें म्हणटा, कितें म्हणटा, तुवें चिंतलें तुजी जिणी भद्र जाल्या, सगळें तुमच्या जिवितांत आशिल्लें तुका मेळ्ळां, तर आज जर तर तुजो आत्मो हांव पाटी विचारेन, हें सगळें कोणाक वेतलें, हें कोणाक वेतलें. हेंच आमी पळोवंक गेल्यार हो मनीस दोन संगती थंय सुकलो. पयली संगत जावन आसा तो आपणाकच पळयता. ह्या पवित्र पुस्तकांत तुमी पळयलें थंयसर सोंपो उटी ताणें सांगलां हांव म्हजें, हांव आनी म्हजें. जायते पावटी आमच्या जिवितांती होच शब्द आमी आचरण करता, आमी उसारता. जर तर कोणाकीच काण घेवन तूं एका जाग्याक सोलो वशी जाल्यार ती सांगतात हो रोग पळय हांवें तो लायिल्लो, हांवें तो लायिल्लो, हें बिल्डींग पळय हांवें तें बांदिल्लें आनी म्हजें नांव त्या बिल्डींगाच्या त्या पत्रार आसा, तें हांवें केल्लें. जायते पावटी आमी चिंता जें कितें हांवें केल्लें तें सस्नाक बाळटा म्हणून. हेच खातीर हो मनीस पयली संगत करता, एक सूख करता, तो चिंता सगळें तो आपणस इतल्याक पळयता. जर तर ताणें लायिल्लें तें पीक कोणें ताका दिलें, कोणें दिलें, जेन्ना ताणें एक बेसाय केलो तें पीक कोणें दिलें, देवान दिलें. तरी ताणें चिंतलें कितें हें सगळें म्हजें जावन आसा, म्हाका दिल्लें आनी म्हाका मेळिल्लें. हेच खातीर हांव म्हजी जागो, हांव म्हजो जागो बांदतालो आनी सगळें बरें करतालो आनी सगळें तुप्यान भरून हांव म्हाका सांगतालो तुका कितें जाय तें सगळें तुजें थंय आसा, धैरान मुखार सर आनी गम्मत मार आनी खा आनी पिये. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, ही जावन आसा पयली संगत त्या मनशान केल्ली. आनी दुसरी जावन आसा हो मनीस ह्या संवसाराक मात्र पळय लागलो.
हे संसार सोडून दुसऱ्या कितेंच्या मोतीक ताणें हाडूंक ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जायते पटी आमी पळयता आमची दिश्ट ह्या संसारांत मात्र आसा. जायतेने सांगचे आसा, हा म्हज्या जिणेंत 50 वर्सां म्हजी भलायकी पाड करन हांवें वावुरले. जायतो दुडू हांवें एकठांय केलो आनी इतलो दुडू हांवें एकठांय केलो. हांवें चिंतले म्हज्या जिणेक तो पुरो, पूण म्हजी भलायकी हांवें विबाडली. पूण आतां जे कितें हांवें जोडलां तें सगळें हांव म्हज्या भलायके खातीर घालना आसा. 11-70 वर्सां म्हाका जाताना हांव पळयता हांवें म्हज्या जिणेंत कितें केलां. 50 वर्सां जोडुल्ले हे 20 वर्सांनी हांवें म्हज्या भलायके खातीर खर्च केले. आज म्हजे थंय कितें आसा? जायते फावटी आमी हेंस करता. जर तर म्हजी दिश्ट म्हज्या संवसारांत आसा तर आमी मुखार वचना. आमी कन्नडांत म्हणटा दुड्डू इद्दवा दोड्डप्पा म्हणून वयगिने. दुड्डू इद्दवा दोड्डप्पा, इल्लदवा इल्लदवा दड्डप्पा म्हणून. हेच खातीर मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जर तर आमचे थंय पयशे आसात आमी संतांव सगळें आमचे थंय आसा. जर तर आमचे थंय पयशे नात आमकां कितेंच ना. जायते पोटी जेजूची शुभवार्ता प्रसार करचे प्रसंगदार आसात. बायल्या गांवांत जायते आसात ते मनशांक इतलेंच सांगता, जर तर तुज्या लागीं पयशे आसात, बरें काम आसा, बरें कुटुंब आसा, तर तुका देवान आशिर्वाद दिला. जर तर तुजी भलायकी पाड जाल्या, तूं रिणांत आसाय, तूं कश्टांत आसाय, तर देवान तुजे वयर शिराप घाला. सदकी फटी, सदकी फटी कितें म्हणटात? फटी जावन आसा आमची चिंताप दुसरें जावन आसा. आमी आमचे क्रस्त येताना देवान आमचे वयर शिराप घाला म्हूण पातये ना. बगर एक अवकाश ताणें आमकां दिला ताचे थंय पाटी पोरतो म्हूण आमी पात येता. आनी हेच खातीर मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो, हर एका कश्टांत आमी देवाक होगोळचिता, हर एका दुखांत आमी देवाक होगोळचिता. आनी हेच खातीर आमच्या जिणेंत आमी सगळें करता. 2020 10 जण ग्रेस्त मनीस संगता जमलेले. आनी संगता जमलेल्या वेळार जैत्यांनी चिंतलें, हे चिंतूंक पुरो हांचो आयवज लोकांच्या उदरगते खातीर कसो करसूं सोगी म्हणून. पूण सगळ्यांच्या अजापाक ताणें मिटींग आरंभ करताना ताणें इतलेंच एक उद्देश दवरलेलो, आमी सडीत कितले पयशे आनीक जोडचे, आनीक कितले व्हडते आमी जावचे. पूण 2008 इसवेंत जर तर तुमी तांची गत पळयतात तर तातूंत 4 जण आपल्या जीवघात करना मरण पावले. ते एक जण आपले आसले सगळें होगडावन ते लावले, आनी उपरांत ते एक जण जैलांत येदूळ आसात. एका काळार ग्रेस्त मनीस आसले आनी चड दुडू तांचे थंय जाय म्हण आसले, आतां तांचे जिणी ते होगडावन पावले. अशें सुचिसून म्हणा, जर तर तूं ह्या संवसाराची आशा करताय तर ह्या संवसारांतच तूं नाश जातलोय. जाकेवान तशेंच चिंतिल्लें, जायते जाणांक हांव दुस्पडटलो आनी तशेंच तांचे पयशे हांव मोजे करतलो. पूण जेतना जेजूची वळख त्या मनशाक जाली, तो म्हणालो, जर तर हांवें कोणाकय अन्याय केला तर 4 वण्ट्यांनी ताका हांव पाटीन दिता. आनी त्या दिसा जेजू म्हणटा ह्या घराक सोडवण लाबली, कित्याक ताचो दुडू ताणें सरकार पुंजयलो. मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो, आमच्या जिणेंत जायते पावटी आमी हिस्स आशा केल्या, जायते पावटी आमी संवसारी वस्तूंची लेखावरती आशा केल्या. पयशे सगळ्यांक गरजेचे, आमची जिणी बऱ्या तरान जियेचे तर पयशे गरजेचे, आस्त गरजेची. पूण जेजू आमकां केदेंच तुजी आस्त सगळी विकून वस म्हूण सांगना. बगार लेखावरती आशा तुजे ते आसल्यार ती उणी कर म्हणटा. 11:2 तुमकां दिवंक हांव आशयतां. दोगां व्यक्तींचे, एकलो मनीस म्हाका कळीत आसलो पयसुल्या गांवांचो. तो मनीस जियेवन आसताना 1 फीट जागो सयत दुसऱ्यांक ताणें दिवंक ना. दुसऱ्या शेजारच्यांनी ताका विचारलें, आमच्या घरा येवंक एक रोड जायचे, जर तर हो रोड दिवंक तुज्या तावन इल्लीशी वाट तूं म्हाका दिशी जाल्यार घरा म्हणसून वेहिकलां ह्या गाडये येतले. आनी हो मनीस म्हणालो, हांव मेल्यार तुका 1 फूट जागो सयत दिना. आनी हेच खातीर ताच्या घराय सयत रोड जावंक ना.
एक दीस घोव आनी बायल मात्र घरा आसली आनी तेन्ना वेळार त्या वेळार हाज्या हृदयांत दूख सुर जाली आनी हो बोव मर लागलो म्हाका आस्पत्रेक व्हरा म्हाका आस्पत्रेक व्हरा. त्या स्त्रियेन कोणाक आपोवचे म्हणून कळीत जावंक ना, कोणी उपकार करूंक येवंक नात. तिणें फोन केले आनी एम्बुलंस आपयलें आनी एम्बुलंस असो एक मैल पयस ताणें रावचें पडलें आनी तेन्ना ह्या मनशाक ह्या घरांत हांव उखलो एम्बुलंसाक व्हरच्या भितर तो मरण पावलो. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो जे मरणाक आयिल्लो लोक म्हणटालो जर तर हो मनीस जिवंत जावन आसतना हे जिवंतच आसतना जर तर ह्या मनशान इल्लो जागो दिल्लो तर हेंस एम्बुलंस तसोय जीव वचोंक पावतें आसलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. जायते बोटी मुगाळ भोवन आनी भयणीनो जायती आशा आमी करता आनी आमची आशा आमच्याच नासाक जावंक पावता. अनेक क्रेसो दाखलो तुमकां दिवचें तर एक फावटी एका गोवर्मेंटान एक स्कीम काडलें जर तर कसलाय रयताक उदक जायचें तर एक कालवेक म्हणटा हांव एक तोड ते कर दिताले पूण शर्त इतलेंच आसतलें तेंच्या लोकांनी आपलो जागो गोवर्मेंटाक दिवंक जाय आसलो ते कालवे करूंक या तो तोड करूंक आनी असो वेळार एका जाग्यार तें आसलें एकच क्रिस्तांवचें कुटुंब आनी उरलीं सगळीं हिंदूंची बेसाय घरां आनी ह्या क्रिस्तांवांच्या कांयच बेसाय नातुरलो तो रोडाच्या देगेन आसलो आनी जर तर ह्या मनशांक तोड जायचे तर तो तोड हाच्याच जाग्यांतल्यान पाशार जायचे आसलो आनी तेन्ना हिंदूं चिंते लागलीं हो मनीस आमच्या धर्माचो न्ही ह्या मनशा लागीं आमी कशें येवन इसारचें तरी ताणी धैर्य घेवन ह्या मनशा लागीं ती आयली आनी इसार लागली परबुले वन ते जागा करपारा हे मनशान इचारलें आमच्या मनशा म्हाका इल्लो जागो तूं दिताय गे आनी हो मनीस म्हणालो जायत ओरत्या आनंदान तो म्हणालो जायत जर तर ह्या जाग्यात हांव तुमकां बरेंपण लाबता तुमच्या कुटुंबाक बरेंपण लाबता तुमी किर्सी करूंक शकतात तर हांव तुमकां हो जागो दितालो जागो दिलो उपरांत उदक सगळ्यांक आयलें सगळीं संतोशान भरलीं थोड्या वर्सां उपरांत हो मनीस अंतरलो आनी त्या वेळार ही सगळीं हिंदवां त्या मोर्नाच्या घरा आयली आनी म्हणाली हे मनशान आमचे जिणी बरी केल्या आमच्या कुटुंबाक बरें केलां जर तर तुमी जायत म्हणटात आमची एकच आशा जावन आसा ती जावन आसा ह्या मनशाक आमी ह्या घरांत हांवन उखलून व्हरून तुमच्या इगर्जी म्हणसर पावोंक ती आशा आमची जावन आसा. थंयसर आसल्या मनशांनी हे सगळें पळयताना त्या मनशान हें सगळें केल्लें त्या मनशाचें निर्जीव कूड दुसऱ्या धर्माची मनशां शेजारचीं वावयतात आनी ती इगर्जी म्हणसर व्हरून पावयतात तांच्या दोळ्यांनी दुखां आयलीं. एका मनशान आपल्या जिवितांत बरें केल्लें ताका बरें मेळ्ळें त्या संवसारांत आसतना न्ही बगर तो मेल्ल्या उपरांत सयत तसो उडास तेंच्या लोकांच्या काळजांत आसलो. मुगाळ भोवन आनी भयणीनो हेंस करूंक जेजू आज आमकां आपयता. जर तर आमची दिश्ट संवसारी वस्तू वयर आसा आनी लेखावरती आशा आमचे थंय आसा तर आज प्रतीक तरान जेजू लागीं मागया एका कलतेपणाचो स्पिरीट आमचे थंय दिवंक आनी तशेंच जें कितें उणेंपण आमचें थंय आसा तातूंत संतुश्ट जावन रावोंक प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. Tu es dele sempre am
ची सगली हिंची बापा मुगान स्वीकार कर भूम्या बैना सोले घे आमची हिंची बदे सगली जीवी आमची Mugăcea bauna ne bine nou mugea ne tumce bălidan zărpăt da deva pagmanta dăslen zaundi mun magat. He tumce hatat le bălidan aplea mana kane mahimik amcea anake povisi pecea da bag servis bărman înghe. Prartuia servis bără prasân zaun hindeni povitră căr tu ca amia ta îmbete ta unde bălie vărvei amistucă să da oplele bălidan zaun cu nirmei. Ia mi magta un tuja puta Jesu ce navin. Amin. Sarve spor tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Am cin calza u baruia. Amiti. Sarve spara te vu bharta. Sarve spora kam cha deva. Din vasuia. Vărășiami căriuc favă. Sărvesc păra păvitră, Bapa, sărpădu darani săsna cea deva, sărvă călieni sărvă tăi, Jezu Hristam cea somia vorbei, amituca din vasung fau, hocai doniti soane am cea fai deasă. Patca vorbei tuci îmbărgii, tuci istracat sărun păi să gălim, tării tuci aputa cea răcta vorbei, ani povitat me ce pădvin, tu vei tanga părtun tu ce vengin ghetlin. Zosu tu ce put ani povitrat mea barabar, tu un bapa sampurnain, ec tășin sâti sampurnain, ec saun cea. Tu ce povit să ben tu un tanga ec tai tai, tu ce agină să văr crătu tu ani, tu ce zănuai va conșac, tu un tanga tu ce părța saun ca apăi tai. Tanga tu un Cristă ce cură, ani povitat mea ce mandir cărtai, decun, deodutancea sărb dăl baran sangati, sunt o sanami tuci stuti gaita. Povi, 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 dăl baran sob sărbis portu, Iisus ar vădă tu cea vei bava, vom să ne duca cei, vom să ne duca cei, vom să ne duca cei, vom să ne duca cei. Să vezi spora ce a vieta ta ca cei, vom să ne ducă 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 cei.
Bapa Gurustum povitru, tunsu sugrea povitru pana ce zără. Tujja povitru atnăr dađun hindari povitru karmane mi mactam. Zau te am kam, ce sumia Jezu Krista ce kud ani ragat. Aplis kushin kushmarun susun vichadi, tane undo getlo, tuga din vasun to modlo, to aplisi sang dilo ani mane. O tumi sumes gheat ani khayat, himu ce kud tum ce pasutu samarpunchi. Despre ce vândă dăsta ne calză gătli, tu că nouă îndin văzlu, te aplași sang dili ane mâne. Tu mi sumestă gheat ane hantle bieat. Imo ce răgta ce calză, nouă ane sasnic cărara ce hi răgat. Patkan ce boksă ne mărčac, tum ce păsot ane sumestă munșa păsot e varautele. Imo ce udasac cărat. Bhavartho so good purgatu ya Jesu melo Jesu jivan zara Jesu no vyani tulu Jesu melo Jesu jivan zara Jesu no vyani tulu Baba Jesu chamarna so ane punar jar Somi bhakti bune udas kartam ani ujivit aso undo ani sadune chi kas tuka samarpitam tujhe mukar yeung ani tujhi seva karum amka fau ke len dekun ami tuka din vastam ani jesu chi kud ani ragas se utala ma sumai sang pavitra atma rui ek tankar mana me namrata en maktam sarveshpara akya prithvi mitar vistar lele tujhe pavitra sabesa udas kar ani francis amche bhagyan bapa Luis Paul amche goli papa ani sagle yasa ki varga barabar tika pritimogant vadai punarjon manaso barasar melyan tyamcha bava bainichi ekakrut kar tankam ani tuje ishta gatin melya somestang tuje parjalit mukamol polang favo kar ama somestang ji daya kar mana me magta aunkar marie devache maya sangati bagevon juze tisopati bagevon dharmdut Ani sor kone tu kaman varian, te sagle bhaktam barabar, sasna te sukant amka vanto dei, tanche sangata, tuji mahima gaun gamka favakar, Jesu Krista tuja putavarvi. Tyas Jesu varvi, tyas Jesu sangata, tyas Jesu tai, povitratma chayek vodan, sarpadvedar bapa, Sarvandanani vaibhav tuka sasna cha sasna Amen Amcha sadundarachi yajana manandarunu tanen sushkelele prarthan dirgivan manovya amcha baba sargisha tujhe naam bhuvisa tujhe raas amkai tujhe khushi sargata tujhe sumsaramsa amso disporto glas azamkadi Ani am și suflele am bucșita, tășam și pat ca bogus, ani am ca tălăl pădurmina ca, pur vaitantle am ca nivar. Suris parasur vaitantle am ca nivar, daya karun he jivitan savas ca am ca di. Surgin ce bag, ani am cea sărundara Jesu Krista ce iene, băroșană trec te antam ca, tuja udar ca kultin săr pat cantle sutai, ani săr vacantantle vatai. Kitea grăsvul ki, pudvi ani mahima, tuji sasna cea sasnak. Sume Jesu Krista, tu ești tuja dharmurta mânei, tum ca shanti dovarta, maji shanti tum ca ndita. Am ce pat ca ncer neim, pun tuja poi sa vecea bavarta ce distrigal, ani tuja kushe par mânei tika shanti di ane kvatan sambar. Tu jie tai an ras vart sule tai sasna cha sasna ka. Amin. Sume ci shanti sadankal, tum ce suve asum. Tum ce suve asum. Maya mago so ane kvata so kut sa ane kame ka shanti diata. Somos a la chile
शेळी संसाराचे पाप करता ती संसाराची ग्रेस काय सांडून सर्गीची ग्रेस काय आपणावक आमका आपयलेली शेळीच्या जेवणाक पहिल्यांत ती सुभागी सुमियाव ती मुझ्या भितर येऊनशी म्हाका फावना पूण तुझ्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळतली सरस्परा सर्गींचो उंडो तुवें आमकां दिलोय भोव स्वादीक उंडो तो सर्गी घोडसान आसलो प्रार्थुया देवांच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गटायन भरलाय सर्गींचे वाटे सदांच आमकां राख आनी अशी ससनाच्या सुखाक आमकां पावय हे आम्ही मागता हांव तुझ्या पुता जेजूचे नावें आमीन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सर्वे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमीन वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार तुझे नाव गाता माया मोगा सुया हाव वेदा तुका अर्गा दिता तुझे नाव गाता माया मोगा
Tu ce am gata, mai am o